एक महिनाभर तू आमच्या गावात असलो आणि जायते सुधारप झाले. आता तू पोतून पुन्हा तुझा म्हणून तू बघता पाहत हे तेरा खातीर आयलोला पण बरेपण कांयच ना. आप स्वार्थी हो समाज आणि ह्या समाजान रावतलो लोक आनी एक घोव मेलेले बायलेक न्हवऱ्यान सोडलेले उगले गो समाज आनी समाजान रावतलो दादलो एके आशेची नदरेन पळयता. तसली दोन मनशां म्हाका भेटली, रोज आनी लिली. लिलीक म्हज्यान सालवार करून गडप ना आनी रोजाक बरें करून दिसालें. आपल्या कुसऱ्यान भुरगें आसुनूय लिलीन आपलो जीव सोंपयलो आनी रोज डिप्रेशनान गेला. कांयच उलयना, कितें विचारल्यारूय कांय सांगना. पळय दाम्या, म्हजे ट्रेनीचो वेळ जायत आयलो. चला तुम्ही आता परत घरा वचो आनी पळय रोजाचो बरे भाशेन सांबाळ कर आनी म्हाका विश्वास आसा तूं ताका बरो करून सांबाळटलो. फादर, म्हज्या लागीं घडटा ते बरी हांव रोजाचो सांबाळ करतलो आनी इतलेंच न्ही, फोन करून ताका सगळी खबर सांगता. आज परत पुन्हा वेता पूण वेचे आदी कितें सांगूंकशें दिसता. एक घोव मेलेले बायलेक न्हवऱ्यान सोडलेले व्हंकलेक आमी वायट नदरेन पळयल्यार ताणें समाजान कशें जिवोवपाचें, ताणें समाजान कशें भोंवपाचें. चेडवां बायलो जावन आसा फुलां, सोबिताय संवसाराची आनी गिरेस्तकाय घरदाराची. तांकां जिवंक दियात, फुलां भाशेन तांचो सांबाळ करात. तांची चित्तेनी चिंतना सपनां जावन दिवं नाकात. मागीर फुल्लेलीं फुलां पळोवन सोबीत दिसता, तांकां बरो परमळ येता. सपनांतलीं फुलां पळोवंक बरीं दिसता, पूण सपनांतलीं फुलां फकत सपनांतूच बरीं दिसता, तांकां परमळ येना. सकाळीं उठली म्हणटच ती तुज्या सांगाताक आसना. देखून उस्तोरेचें जिवीत त्या स्वप्नांतल्या फुलां भाशेन जावंक दिवचें न्हय, तांचें जिवीत जिव्या फुलां भाशेन जावं न्ही. देखून चेड्यान दादल्या तुका सांगता, जे घोरकानीक व्हंकलेक दिवंक सोदता जाल्यार दी. बागेन फुल्लेलीं रोसरोसीत जिवी फुलां आनी न्हय स्वप्नांतलीं फुलां.